सगळी असोजमता तुम सगळी बरे हाय आणि तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगोचो येवकारी आमच्या यूट्यूब चॅनलार आणि हांचे आतां उठून फ्रेश बीन जालो आणि पावसान सकाळो केलो हाय सकाळी गल गुड मॉर्निंग 7:30 जालो आहा ते न्हावपा दिना आयज केशव भाशेन आयज न्हावपा जाय तेका कितें कोन नरे गलू येस टुडे हॅव टू हॅव गुशा येस वील हॅव वाशा गुशा टुडे येस कम हियर कम म्हणजे चाव न्यायचे पडे आणि त्या मस्ती तितून शाळें पडून हाता त्या म्हणजे जेमाक बॉटल फुटली हातीनसून पयले दिसा सो जेम सद्या ना आतां मागीर फाल्यां ग्रोसरी वयतना मागीर हाडटलें अशे 200 रुपया लेपो घेतले ती आयज हांव फ्राय करतलें आनी बारीकशे ताल्ले आहाय आमकोडे ते ऑलरेडी तेंची कोड करपाक दवरले बेश्टी आमसोल आनी हें चणक सो हें म्हणटा फाल्यांक ते शिकून पस्त मारून येताय दिसता ती सो हें हांव फाल्यां दोता फाल्यां फ्राय करपा आनी आयज लेपो क्लीन कोता दोता आनी तेंचे ते फ्राय कोता आनी ताल्ल्या म्हणटा कोड कोतले मुगे आतां नुस्तें उजरेन जालें आनी म्हाका भरपूर टायम लागलो ते लेपो उजरावपाक बरें आहलो न्हू ते 200 रुपया घेयलो जेवण सो आतां 11 o'clock जावन गेली आनी आतां म्हाका रांदपा तयारी कोता आनी हेचे तांदूळ काडय रायस करपाक आनी ताल्ल्या ते आमसोल कोता आनी आयज आमकां हेंचे तोरां एक्स्ट्रान मद्रासान हाडली वेलंकनीसान तेंची तोरां शिरी कोत्ता बरीशी आनी आमसोलाकूय घालता आनी कांय आनी भाजी करपाक आहा आमगेली आयज तेचे ही भाजी कोत्ता आनी बेश्टे मागीर सॅलड करपाचें आनी पावस आसा आतां थांबला केसो पावस येता हे सायडीन सामको चड सो आतां रांदता आनी सोमतें मागीर मेळटा तुमकां कित्याक मातशें कोता म्हणल्यार म्हाका टायम लागतलो आनी मागीर दाखय तुमकां रांदून जालें म्हणटकूच म्हगेली भाजी करून जाली हें मागीर दाखय तुमकां आनी सामकें कोडी शिजता आनी तितून आयज बरीशी तोर घायली हितून दिली आनी बारकेले ताल्ले ते सो ऑलमोस्ट जालें तें आनी रायस म्हणटोच हितून जाता आनी आतां सॅलड करपा उरला आनी तोर कट करपा उरली म्हगेल्यांचें रांदून जालें आनी ऑलमोस्ट 1 o'clock जालें आतां आनी दाखय तुमकां हांवें कितें केलें तें म्हणटू रायस आनी हे मातशें आमसोल म्हगेलें हेचें ताल्ल्याचें बारीक ताल्ल्याचें तितून आयज तोर घायला आनी ही भाजी आनी हें म्हणटा गालिके चिकन आनी हें फीश फ्राय केला लेपो आयज तांकां मातशें हें लायलें हांवें रवा लायन केला आनी इल्लेशें सलाड केला तो इल्लोसो कॅबेज आहलो तेजो सलाड आनी हेंचें तोरां वोद हांवें खायली कटकूट कोताय तीं तुमच्याय तोंडार रूच येयलो आसतली आतां सो म्हाका लायक अशें करून हें तोर बीन खावपाक तोरां आंबाडे आमसाण बी अशें म्हाका पयलींसान लायक जाताय सो ती होळ्यांतली तोर बीन घालताय ते आंबाडे बीन सामकें तेंचे पेट काडटा मागीर घरा कमी आनी जालें आतां आनी वाशोकता आनी मागीर लंच करता सद्या जालें न्हू काम आयज आतां आमगे लंच करपा स्टार्ट कोता आनी लंच आयज मागीर भरपूर वरायटी प्लेटान आनी गलोकूय जेवण वाडलें आतां सो आतां आमी जेयताय आनी मागीर सोमतें इवनिंग मेळटा कित्याक मागीर आतां रेस्ट कोतोलें आनी मागीर न्हिदोन उठोन मागीर मेळटा तुमकां ओके आमगे लंच कोन्न जालो आनी आतां आमी आयस्क्रीम खातायचे टेंडर कोकोनट आनी गलो थिंग भायर सकयल सुण येयलो हा दिसता तुमी ताका बुकयता मातशें चोयलो हांवें देयना आनी एस्टन घेवन येयलो आयस्क्रीम सो ती आमी आतां आयस्क्रीम खाताय आफ्टर वेरी लॉंग टायम आयस्क्रीम खावूंक नासलो आमी टेंडर कोकोनट सो आयज खाताय गुड इवनिंग एवरीवन सो आमी न्हिदोन दिसा आतां उठलें आनी लेट जालो उठपा 5 o'clock जालें कित्याक मातशें लेट न्हिदो पडना मागीर आतां उठलां हांचे आनी आतां चाव पिता आनी चायेक आयज समोसा आहाय मॉर्निंग हाडवले सो ते मातशें गरम कोता आनी तेच खाता
आनी मागीर मातशें गलूज म्हण केंसां मातशें तेल घालपा जाय, ऑयलिंग करपा जाय, हेडबात घेवपाक. आनी गलूय तशी आयज न्हावपा दी जाल्यार चोयत तेका आनी तेकाय न्हावयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. जंप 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 दिगो गिव अप केलं त्याने. गुड गर्ल दी गुड. हे एवरीवन, सो हांव म्हणजे न्हावून बीन आतां रेडी जालें आनी हांव बेगीनूच न्हावलें आयज कित्याक म्हाका हेडबात घेवपा आसलो ताका लागून. आनी मागीर केंस सुकना आनी एवरी टायम हेयर ड्रायर यूज करपा मातशें बंद न्हू. सो हांव म्हगे केंस अशें वयता हे दिसान भरपूर डॅन्ड्रफूय जालें आनी केंसूय वयताय भरपूर. ताका लागून हांव अशें न्हावलें बीन आनी रेडी जालें. आनी आतां हांव रेगुलर व्लॉग्स घालतलें आनी रेसिपी शेअर करतलें कित्याक म्हाका जायत कमेंट करूनय सांगिल्लें, मेसेजूय केल्या की लायक रेसिपी शेअर कर म्हणून. सो ते हांव आतां ट्राय करतलें करपाक. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी आयज बर्थडे शाउट आउट आहा आमकां बाबा जोनस. तो हांव ताका ऑलरेडी मेळ्ळा एक फावटी आमी, लायक आमगे ते बेबी फ्रेंड्सूय आहा न्हू तेगे स्कुलान ताका स्पीक करपाक गेलो फुडें. तो आनी तेगे मामा मेळ्ळो आमकां, जोनस आनी तेगे मामा सविता. सो ती तेगे बर्थडे आयज बाबाली. सो हॅपी बर्थडे बाबा जोनस. मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव, हॅपीनेस एंड गुड हेल्थ एंड एन्जॉय योर डे. एंड थँक्यू सो मच फॉर ऑल योर लव एंड सपोर्ट. आनी क्युटी तो सामको. तेगे एक फावटी व्लॉगाक आयलो तेका हांवें एक फावटीन. सो तो फोटो पोस्ट करतो हांव तेगेलो. आनी जिमी बाबान तुका बर्थडे सॉंग म्हणलो हा तें तूं आयक. And that's it for today. I hope तुमकां आमगे व्लॉग लायक जातलो. प्लीज डू लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब टू आवर चॅनल. टील देन गुड नाईट एंड मोगा. सो बाय. गुड इवनिंग आय यूट्यूब फॅमिली. कशें आहाय तुमी सगळीं? सांगतां तुमी सगळीं बरें म्हणून तसो हांवूय बरो, काम बी सगळें बरें चलता. आनी आयज बर्थडे बाबा जोनस फ्रॉम बेनावली. आमगे लविंग सबस्क्रायबर्स, क्यूट लिटल सबस्क्रायबर फ्रॉम बेनावली, बाबा जोनस. I wish you a very happy birthday and many returns of the day. May God bless you. आणि बेबी फ्रेंड्स आगे स्कूलमेट तो फ्रॉम बेनावली. एक पावटी आमी बेबी पिकअप करपाक गेलोली, तेदोन तो आमकां मेळ्ळो आनी आमकां कळ्ळें की तो आमगे सारको हें म्हण सबस्क्रायबर्स म्हण. आनी तेगे मामाय आमगे तेगे मामागे नांव सविता. ती आमगे सबस्क्रायबर्स चोयताय आमगे व्लॉग्स. थँक यू सो मच फॉर योर सपोर्ट एंड फॉर योर लव. And this is for you, Baba Jonas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, Baba Jonas. Happy birthday to you. May God bless you.